कलेक्टर साहेबाक आम्ही एक हे दिल्ले आसा, अर्ज दिल्लो आसा, तेजे बद्दल आमी तुमकां थोडक्यात सांगता। आता पयलीं आमी हांगासर आसा पळय ते सगळे विश्व हिंदू परिषदचे कमिटी आणि सगळे भजन दलाचे मेंबर येयल्ले आसात आमचे जे मेन आहा पळय ते। हांव विनंती करता आमचे पराग हेका की थोडक्यात मातशी आमची म्हायती दी। आमी आयज नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर डॉक्टर स्मिता गिते हांकां मेळ्ळे। आमी तांकां एक निवेदन दिलां जे आमी रिक्वेस्ट करता की तेंच्यांनी माननीय राष्ट्रपती महोदया हांचे कडेन आमचें निवेदन पावचें। आतां निवेदन कितें आसा, निवेदन आसा जो बंगाल वेस्ट बेंगॉलाक जो अत्याचार चालू आसा ताचेर निशेध। आतां वेस्ट बेंगॉलाक जो अत्याचार चालू आसा तो कित्याक लागून चालू? वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बील जेन्ना पासून पास जालें आमच्या भारतीय संविधानाच्या अंडर, जेन्ना वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बील पास जालें तेन्ना खुबशे गोष्टी बदल्ल्यो, देश हितान बदल्ल्यो, पण एक विशिष्ट समुदाय जो आसा तांकां हें मान्य ना। सो आयज कितें जालां, जर तुमकां जर मान्य ना, तुमी एक बरे भशेन एक लिगल वेन तुमी प्रोटेस्ट करा, लिगल वेन ताका ओपोज करा, पण आयज जो अत्याचार बंगालान चालू आसा तो एका विशिष्ट धर्माक टार्गेट करून आसा आनी स्पेसिफिकली हिंदू धर्माक टार्गेट करून आसा। हिंदुत्वाचेर आयज घालो घालपाचो प्रयत्न चल्ला। जे वेस्ट बेंगॉलान जे घडलां ते आनी देशभर खंयसरूच घडचो न्हू म्हणून आयज आमी विश्व हिंदू परिशद जागृत जाल्या। प्रत्येक आयज देशभर प्रत्येक डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक निवेदन वता की आमची जी मागणी आसा ती राष्ट्रपती महोदया कडेन पावोवची। आमचे काही मागणी आसा ती हांव तुमकां सांगतलो, पण मेन मुद्दो जो आसा तो विशिष्ट समुदाय आज अत्याचार करता आनी तितून दुख्खाची गोष्ट अशी आसा की थंयसरले सरकार सुद्दां ताका मदत करता आनी ताकाच लागून आमचें निवेदन आसा की थंयसर राष्ट्रपती राजवट लागची, जी पुलीस प्रोटेक्शन आसपाक जाय आसलें नागरिकांक ते थंयसर बिगडलेले आसा आनी आयज काळाची गरज आसा की आमची जी भारतीय सेना आसा किंवा अर्धसैनीक बल आसा तेंच्यांनी आयज टेक ओवर करपाक जाय आनी थंयसरल्या नागरिकांक प्रोटेक्ट करपाक जाय। तशेंच कानून वेवस्था जी लिगल आनी एडमिनिस्ट्रेटीव सिस्टम जी आयज कोलॅप्स जाल्या ते सेंट्रल मिनिस्ट्रीन थंय टेक ओवर करून थंयसर एडमिनिस्ट्रेटर अपॉयंट करून राष्ट्रपती राजवटाच्या अंडर परत कायदा सुवेवस्था जाग्यार हाडपाची गरज आसा। आयज आमी सगळे जे जमलेले आसा हांकां पोटांच्यान तळमळीची चिंता आसा की हिंदू आनी हिंदुत्व हें जगपाक जाय, आमकां तेजो अभिमान आसा आनी हिंदुत्वाचेर कसलीच आळ येयलो जाल्यार आमी उगी रावचे ना। आयज आमचो पिसफूल प्रोटेस्ट आसा, सिंबॉलीक प्रोटेस्ट आसा आनी आमचें निवेदन आमी डिस्ट्रिक्ट कलेक्टराक दिल्लें आसा। बंगाल आमी अशें कितल्याशाच जाग्यार पळयला, हिंदूंची जी घरां आसता तेजेर स्पेसिफीक अशें मार्क केला, तेंच्या घरा हमलो करपाचे पयलीं मार्क केला आनी मागीर त्या घरांनी वचून हमलो केला। थंयसर गाडयो जळयला, गणपतीची मुर्ती फुडें गाडीचेर दिसली की गाडी जळप। हिंदूक टार्गेट करून करून बांगलादेशान अत्याचार केलो आसा आनी हो जो वक्फ बोर्ड अमेंडमेंट बील जो केला तो प्रोटेस्ट करपाक तेच्या अगेन्स्ट कितें जर उलोवपाक जाय जाल्यार तुमी रितसर प्रोटेस्ट करूं शकता आसतले, मात थंयसर अशें दिसता की जे हिंदू लोक आसा तांकां एक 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 करून टार्गेट करता। जे हिंदू लोक उलयता तांकां शोधून शोधून तेंच्यार अत्याचार करता, तेंचेर मारहाण जाता। आनी म्हणून आमी आयज कलेक्टर ऑफिसान येयल्ले, कारण थंयसर प्रेसिडेंट रूल हो लागू जावचो आनी प्रेसिडेंटान थंयसर त्या स्टेटीचो कंट्रोल आपल्या हातीन घेवचो। कारण आमकां अशें दिसता की थंयसर जे सरकार आसा तेचेर कांय जितली एक्शन घेवपाक जाय तितली अजिबात घेयना आनी हिंदूचेर खूब अत्याचार जाता आनी हिंदूचेर अत्याचार जाल्लो आमी खूब कडेन पळयलाय बीन, मात तेन्ना हिंदू कोण उलोवपाक नाशिल्लो। आयज हिंदूक उलोवपाक लोक आसा, लोक जमलेले आसा आनी तेन्ना काश्मीरान जेन्ना अशेंच सगळें जाल्लें, काश्मीरी पंडीत सोडून वयताले, आतां खंय ना खंय तरी बंगालान सुद्दां अशीच स्थिती येयला की बंगालांतले हिंदू लोक आपल्याक खंय तरी मारहाण जातली, आपल्याचेर खंय ना खंय तरी अत्याचार जातलो, आपल्याक कोण ना कोण तरी येवन मारतलो म्हणून बंगाल सोडपाचे स्थितीन येयल्ले आसा। जय श्रीराम, जय श्रीराम, जय जय श्रीराम, जय श्रीराम।
हो प्रोटेस्ट फक्त गोंयांत आख्या देशभर आसा असो प्रोटेस्ट देशभर जावंक जाय आनी आमचे जे हिंदू आसा तेंच्यांनी सगळ्यांक कित्याक आयज जे बेंगॉलाक जाल्लेले आसा मुर्शिदाबाद असले एरियेनसून आतां लोक जे हिंदू आहा ते पलायन करपाक लागोंक लागला तेंचे कडेन ऑप्शन उरोंक ना म्हणून जे आयज आमी ज्यो मागण्यो केला त्याच खातीर आमच्याच देशान आमच्याच लोकांक भायर सरचें पडटा घर सोडून वयचें पडटा परते हे आतां जेन्ना कश्मीरी पंडीत कशे सोडून तांकां फाटल्यान लागून तांकां मारून सोडचें पडलेलें पळय तशी ही सिट्युएशन येयल्लेलें आसा आतां वयल्यान आमकां कितें आसा सगळ्यांनी एकठांय येवन जाता तितले आमी प्रेसिडेंट्स रूल हाडपाक बेंगॉलाक आमी सगळ्यां कडेन मागणी करूंक जाय थंयसर टीएमसीचे सरकार आहा टीएमसीचो नॅशनल स्पोर्ट्स पर्सन ट्राउजन म्हणटा की ममता दिदी हँडल करता आनी कंट्रोला हाडटा काच करिना ती खंयचो काल एकच ल्हानशी गजाल तुमकां सांगता एक मौलवी आसा पळय तेणें एक स्टेटमेंट केलो जर ममता बॅनर्जी आमकां मुस्लिमांक जर डायरेक्ट सपोर्ट दिना जाय आमी तुमचो सगळो सपोर्ट काडून घेतले म्हणून त्यांच्या बरोबर व्हेरी नेक्स्ट डे त्यांच्या बरोबर त्यांनी मिटींग घेतल्या सारकें तांकां सांबाळपाक अशें हें घडटा हें सारकें तुमकां सांगलें पाहिजे तुमचे प्रश्न आसलो पळय जय श्रीराम तुमकां खबर आसतलें आमच्या सरकारान हे वक्फ बील हाडलेलें आसा आनी ते खंयचे पर्टिक्युलर खंयच्या धर्माच्या लोकांनी हाडून सरकारान हाडलेलें आसा पण हे खंयच्या तरी एक सामाजीक खंयचे तरी द्वेश करपी लोकांक कितें म्हणजे हिंदू विरोधी अशें करून दाखोवपाचें आसा आनी तसोच तेंच्यांनी बंगालान तुमी पळयला वेस्ट बेंगलान जो अत्याचार सुरू केल्लो आसा कत्तल लोकांची सुरू आसा कितें चालू आसता ते आमकां आतां मिडियाचेर दिसचें सुद्दां आसचें ना ते मिडियाक सुद्दां म्हाका दिसता अलाव करचें ना सो त्या खातीर आयज आमी बजरंग दल आनी विश्व हिंदू परिशद प्रेसिडेंटाक लेटर केल्लें आसा की बेगींतल्या बेगीन त्या प्रेसिडेंटाचो रूल लावचो आनी थंयसर कायदो जी सुरू आसता ती पळोवची म्हणून कित्याक अशेंच सुरू रावलें जाल्यार म्हाका खबर ना थंयसर कितें स्थिती उरतली ती लोक सुद्दां म्हाका दिसता घरांतल्या भायर आनी कितें आमच्या भयणींचेर आवयचेर अत्याचार असले कितल्योश्योच पुलिसांच्यो गाडयो पब्लीक प्रॉपर्टींची नासधूस सुरू आसा तेजो आतां कोणा कडल्यान वसूल करपाची ह्याच लोकां कडल्यान जे करतात न्हय थंयसर तेंचे कडल्यान वसूल करून घेवची हीच आमची मागणी आसा आनी बेगींतल्या बेगीन प्रेसिडेंट रोल थंय लागचो जय श्रीराम जय श्रीराम तू चिडक्यान पळोवना फोटो मार जय श्रीराम जय श्रीराम सियावर रामचंद्र की जय पवन सुत हनुमान की जय बोला जय श्रीराम जय श्रीराम जय जय श्रीराम जय